नमस्कार आणि येवकार तुमकां आजच्या हे आमच्या प्रोग्रामान आणि आमचे बरोबर आज खास व्यक्ती आम्ही इन्व्हाइट केल्या आजच्या हे पॉडकास्टान जागृत गोवा चॅनलाचेर आणि आम्ही विषय म्हणल्यार सध्या तुमकां खबर आसा की फोंडेचे बायपोलचे इलेक्शन आसा जशे जशे दीस लागीं येता तशेंच फोंडेचे जे बायपोल इलेक्शन आसा ताजें वातावरण जें आहा तें मातशें आनी चड गरमेवपाक लागतलें आनी चड तेका उथांग येवपाक लागतलो सगळे लोकांच्या तोंडार फक्त बायपोल इलेक्शनाचीच चर्चा आसतली पूण ताजे पयलीं काही घडामोडी जे आमकां जाणून घेवपाचे आसा हे जाणून घेवपाक लागून आमचे मदीं आसा सर मिलिंद माडगूट सर येवकार तुमकां आनी देव बरें करूं तुमी टायम काडून आज मुद्दाम हांगा आयले म्हणून आमी इलेक्शनाच्या बाबतींत उलोवचे पयलीं थोडेशें फोंडेचें राजकारण आमी तुमचे कडल्यान जाणून घेवपाक सोदता कित्याक तुमी खूब क्लोज आनी लागच्यान हें राजकारण पळयलां कित्याक तुमी स्वता एसोसिएट आशिल्ले आमचे स्वर्गेस्त श्री रवी नायक सरा कडेन आणि तांचो तुम्ही एक कार्यशैलीचो एक भागच म्हणल्यार कोता येता तशें तुम्ही कार्य त्यांचे बरोबर केला लागीं रावन तांचे जीवन तुम्ही पळयलां जीवन जगतना पळयलां आणि ते कशे डिसिजन घेताले कशे विचार करताले म्हाका दिसता तुमचे पेक्षा आनी हे पॉडकास्टाचेर कोणूच सांगू शकपाना जाल्यार जेन्ना तुम्ही कितकी वर्सां पासून रवी नायक सरा बरोबर एज अ तेंचे एसोसिएट म्हणून आहा तेंचे गायडन्स म्हणून तुम्ही तांचे बरोबर रावले पावला पावल तुम्ही फूक मारीत तांकां रस्तो खंय तरी एक तरेचो क्लियर करीत तुम्ही गेले आणि त्या टायमार तुमची भूमिका म्हाका दिसता तांच्या जिवनान खूब मोलादीक आशिल्ली सो कशें कितें तुमचो प्रवास हो रवी नायक आमी पात्रांव म्हणटाले ताची तुमी यादी काडून आमची यादी जागृत केली हय कारण पात्रांव म्हणजे अशी फिगर जाका पर्याय ना हांव ताका 2002 पासून पळयता हांव ताका 2000 क्लोज जालो 1999 आमचो जो वोटर आशिल्लो पण मातसो पयसून 2002 जेन्ना हांगा श्रीपाद नायक वर्सेस रवी नायक फायट जाली तेन्ना मातशें तेंचें अगेन्स्ट वातावरण आसलें म्हणजे कितें जालें की ते काँग्रेसींतल्यान बीजेपीतले परत काँग्रेसीन गेले आनी ऑन द सामके स्पॉट कशें म्हणजे इलेक्शनाच्या तोंडार त्यामुळे ते सारकें मातशें वातावरण जालें कांय पत्रकारान बी ते आमी पयस गेले तेजे पासून ताका कोणतरी म्हाजें नांव सांगलें हांव तेन्ना पत्रकार करतालो पूण म्हाजो तो कॉन्टॅक्ट आशिल्लो ताणें आपले मनीस धाडून म्हाका व्हेलो आनी म्हाका विचारलो तूं आपलें काम करता तुका आपले मातशें प्रेस कॉल बी काडचें पडटलें हांवें करता हांवें येस मागीर आनी तेन्नाच आमचें एसोसिएशन सुरू जालें मागीर हांव तेंच्या कॉर्नर मिटिंगेक वचून एड्रेस करपाक लागलो त्याच वर्सा म्हणजे तो म्हणलो तूं या एड्रेस कर तुका मागीर बरोवपाक बरें पडटलें थंय वचपाक आनी तेन्ना म्हाका कळ्ळें की रवी नायक हो कितें फिगर रवी नायक सगळ्यात प्लस पॉयंट म्हणजे ते खंयच्या परिस्थितीन हार माननाशिल्ले 2002 आमकां खूब जागा उटावट केले कातार गेले आमी उसगांव तेन्ना उसगांव आशिल्ले फोंड्यां तेन्ना आमकां सगळे भुरग्यांनी सगळे ते लायटी बिटी उडयल्यो आनी भाशण करचे मोडून घालतले म्हूण सांगलें आमकां म्हणटकूच मागीर पात्रांव आयलो म्हणलो ताणें सांगलें कितें जालें ताणें सांगलें आमी बरें म्हणलो ताणें सांगलें पळय तुमी झगडी करूं नाकात तुमकां म्हाका मतां दिवपाचें ना तुमी दिवं नाका लोकशाही प्रमाणे हांव हांगा आयलो तुमकां मताचें म्हूण सांगता तुमी दिवं नाका पूण अशें करूं नाका घरांतलें वातावरण गांवांतलें वातावरण बिगडूं नाका आनी फुडल्या मिटिंगेक गेलो आनी कांयच ना कसो केलो इजी म्हणजे आमी टेन्स जाले हे आमकां इन्सल्ट केलो उठावट केले वातावरण कशें आतां आनी मागीर आमी मागीर फुडल्या मिटींग गेल्यो आनी फोंड्या आयले आनी मागीर म्हणलो जेवण मारलें सगळें जेवण बी दिलें कितें जेवण दुसरे दिसा मजा तुमकां हेच भुरगे ज्यांनी आमकां उठावट केल्ले ते भुरगे दुसरे दिसा फोंड्या पात्रांवाच्या ऑफिसांत जेन्ना हांव गेलो तेन्ना ते भुरगे पात्रांव ना जालें कोण तरी ताका कितें तरी घालून तांकां ते सोडले ना ते जाल रे तुमी आसा मरे म्हाजे वांगडा चला कामाक उजगांव वचून कामाक हांवें मागीर पात्रांव ते म्हणटा तांकां कोण तरी सांगलें म्हणलो ते म्हणल्यार जालें आनी ते आमकां मतां चड पडलीं त्या बुथार आमकां डबल मतां पडलीं म्हणजे पात्रांव कडेन कलाटणी कशी दिवपाची वातावरणाक ती कला तेंचे कडेन आशिल्ली बरोबर तूं ताजेर आज कोत्र तुका तो कसो अप्रूव करतलो हें तुकाच कळनासलें तूं ताका म्हणटा वायट मनीस पात्रांव वायट पूण ताजे कडेन अशी कला आशिल्ली की तो तुका सारको आपल्या वटेन उडोवन हाडटालो हें त्या खातीर म्हाजो तो एक आयकॉन जालो म्हणजे हे तांकां इतके साहजीक जाताले ताचें कारण कितें आसूं येत म्हणजे तांचें ल्हानपण कारण बरोबर ते वाडले लोकां मदीं पळय आयचे जे कोण आतां हे भुरगे आसा न्ही ते सगळे बऱ्या परिस्थितीन वाडल्या तांणी वायट परिस्थिती पळयली वायटांतली वायट जेवपाक सुद्दां मेळना अशी तांची परिस्थिती आशिल्ली तातूंतल्यान ते वयर सरले
आनी एक गोंयचो मुख्यमंत्री जाले. बरोबर. ताणी कितली फायट दिल्या तरी हांव तांच्या 1984 तो ना तितलो, पूण जेन्ना 2002 पळयलें की ही इज अ फायटर, फायट करपी मनीस तो. 2012 पडलो लोकमान्य रावनी तेन्ना पडलो आनी आमी होम मिनिस्टर आसतना पत्रांव पडलो. आमी बेजार 8 दीस सायड गेलेच ना. हांव 8 दिसां फोन अरे मिलीन कर तूं फाल्यां यो सनरायज हॉटेलान आनी तुगेले सगळे ते आप्पा बी सगळ्यांक घेवन यो. आनी आमी दुसरे दिसा तकली सगळे घेवन गेले. आरे कितें घेवन बसल्या म्हणलो हें जावपाचें न्ही. फाल्यांचे आमी कामां लागया म्हणलो. 2017 मिशन दवरया, सोशल वर्क सुरू करूया. बरोबर. आणि म्हणालो हे म्हणालो घेऊन बसपाचें ना, फुडली तयारी करूया. आपल्या एक म्हयनो दी, आपण मिटींग आपयता, स्टडी करता आपण कित्याक पडलो तो, आणि मागीर म्हणून आमी या. आणि त्या प्रमाणे ताणें काम सुरू केलें. आमची फोंडा विकास समिती काडली, आमी आमकांय बुश्ट केलें आणि तेजें कार्य सुरू उरलें. आणि पात्रांवचो असो व्हड ते पडलो म्हणटोच ताची लोकप्रियता खंयच कमी जालना, खंयच कमी जालना. शशिकला ताईच्या मरणाक गेल्ले आमी, शशिकला ताई काकोडकार सगळे लोक. मनोहर पर्रीकार तेन्ना तो डिफेन्स मिनिस्टर सेंट्रलाचो, लक्ष्मण पार्सेकार, असे बरे बरे व्हडले लोक सगळे आशिल्ले आणि पात्रांवा कडेन लोक सगळे जमलेले. इतली परिस्थिती आयली की पर्रीकार ताका पळयत रावलो आणि हो ताका फाट करून म्हणजे ताका लोकांनी घेराव घातलो मी सगळे. आणि ताणें मागीर तो एक पत्रकाराक धाडलो की तो सांगलो सर तुका मेळपाक सोदता. आणि मागीर तो परतो गेलो तेजे कडेन आणि म्हणालो रवी तूं यंग जालो मरे दिसान, यंग जाता मरे, तूं जाणटो जालो म्हणून यंग दिसता तुका म्हणलो. म्हणजे ताचे कडेन ती एक समय सुचकता आशिल्ली. तो व्हडलो साहित्यीक म्हणना, व्हडलो लेखक न्ही, पूण ताचे कडेन उलोवपाची स्टायल आशिल्ली. तशें कोणाक बरे भशेन आनी सहसा तो कोणाक इन्सल्ट केलना ताणें. तूं ताजो दुस्मान खबर आसूं तर तुका ताणें इन्सल्ट केलना, ही ताजी स्पेशलिटी. प्रत्येकाक तो बरो मरे हात दितालो. आनी ह्या कारणा खातीर रवी नायक हो एक असो लिडर जालो जाका पर्याय गोंयांत तरी मेळपाक कुसता. रवी नायक जावपाक व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट. पणजे सोड पालखेडा फोंडा हांव म्हणटा गोंयांत ना. आमी एक सर्वे केल्लो फाटीं, नंबर 1 सगळ्या हातूंत रवी नायक आशिल्लो. सो सगळे कडेन पॉप्युलर. फोंड्याच आमी सोडुया, फोंड्यांत ताजे मुखेल कार्यशाळा फरकेडा फोंडा आनी फोंडा तालुकाय सोडुया. आनी फोंड्या तालुक्याच्या भायर गेल्यार सुद्दां ह्या मनशाची जी लोकप्रियता आसा तशी लोकप्रियता हांव कितल्या राजकारणाच्या सहवासांत रावलो कोणाकूय मेळिना. बरें. दुसरें पळय आतां जेन्ना आमी राजकारण्याक पळयता, आज येयल्ले दिसा खंयचे ना खंयचे राजकारण्याचेर आरोप प्रत्यारोप जाता, मागीर स्कॅमाचे एलिगेशन्स लागता. रवी नायकाच्या कारकिर्दीन म्हाका दिसता अशे बारीक सारीक एलिगेशन्स म्हणटा ते कसलेच आमी आयकुना अजून मेरेन. तो वादान असो सापडलोच ना, केन्ना ताका पळयना. वादान तो सापडला म्हणजे पक्क म्हणजे कितें जाणा, तो चड उलयनाशिल्लो. एक बरो राजकारणी काय एक बरो एडमिनिस्ट्रेटर. राजकारणी तसो एडमिनिस्ट्रेटर बरो तो. डेप्युटी सीएम आसतना 2002 ताणें हांगा बायपास केलो. तेन्ना स्ट्रॉंग ओपोजिशन. बायपास फोंड्या जेन्ना व्हडलें नाशिल्लें, पूण जेन्ना फोंड्या वाडलें अशी परिस्थिती आली की आज समजा बायपास नाशिल्ल्यार हांगा तुका भितर सरपाक मोकळ्या जातलें, डिफिकल्ट जातलें. तेन्ना लोक म्हणटाले अरे रवीचो तो डिसिजन बरोबर आशिल्लें. दूरदृश्टी मनीस, विजन आशिल्लो मनीस, फुडलें चिंत्तालो. ताजी एक स्पेशलिटी म्हणजे हातान जे पत्ते आसा ताजे डबल पत्त्याचे तो शर्टाचे भितर आसता ते केन्ना काडीत म्हणून सांगून नजो. तेंचें आतां निधन जालें, पूण इमिजिएट तेंचे निधना उपरांत जो खळबळ फोंड्या भितर जालो, तुमकां अशें दिसता की तांचो कितको कंट्रोल आशिल्लो हो दिसून येता बरोबर फोंड्यान. कित्याक वेगवेगळे तरेचे स्टेटमेंटां, वेगवेगळे तरेचे बिहेवियर लोकांनी दाखयले, एप्रोच डिफरंट लोकांचो पळोवपाक मेळ्ळो. म्हणजे एक वेगळें वातावरण जें रवी नायकाचें जें वातावरण आशिल्लें तें खंय तरी विस्कटीत जायत गेलां. दरारो आशिल्लो, दरारो. ताची स्टायल आशिल्ली की फॉलोअप करपाची. ताच्या मुळे तो एक दरारो आशिल्लो. तूं पळय केन्नाय पात्रांव गेलो की ताचे फाटल्यान 50 लोक आसताले. केन्ना एकटो पळयलो तुमी ताका रस्त्यार खंय तो 50 लोक जाताले. ताचो एक दरारो आशिल्लो. तो दरारो आयज फोंड्यान ना. व्हेरी सॉरी. दरारो तसो निर्माण जावपाक कुस्तारूय तो. आपले आपले परीन सगळे आपले परीन ते करतात. बरोबर. आतां इलेक्शनाचें जर आमी उलयलें जाल्यार सगळे आपले आपले परीन काम हे करीत आसा. रितेश नायक आपले परीन काम करता, अपूर्व दळवी आपले लेवलीचेर काम करता, तेच भायर केतन भाटीकरूय आहा तोय आपले लेवलीचेर काम करता. आप सध्या हांगा
आपलं जम हळूहळू स्टार्ट केला. म्हणून कशें कितें जाता ते एक फुडें आतां आमकां रिजल्टा वयल्यानूय कळटलें जावं तेंचें कशें काम चालू आहा इलेक्शनां ते हेजे वयल्यानूय कळटलें. पूण जेन्ना हे सगळ्यांची जी आमी कामां पळयता जाल्यार कोणाचें वर्चस्व अशें चड अशें दिसता तुमकां आतां, म्हणल्यार प्रभावशाली काम कोणाचें? ताजें कितें आसा न्ही, अपूर दळवी म्हणा, विश्वनाथ दळवी किंवा आमगेलो रवीचो रितेश किंवा केतन भाटीकार आनी कोण आसा न्ही, हे अजून तशें प्रायमरी अवस्थेन आसा. हेचे बद्दल भविश्य व्हरता आतां कुसता. म्हणजे आमी एकंदरीत अशें म्हणपाक जाता आतां की जें रवी नायकान वातावरण जे फोंड्या मतदारसंघान करून दवरिल्लें एक हसत खेळत वातावरण, तें मुखार मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट म्हणजे आमदार कोणी इम्पॉसिबल म्हणना हांव, इम्पॉसिबल म्हणना, डिफिकल्ट म्हणटा. कित्याक ताजे करचो ताका अभ्यास केला कितल्या लोकांनी, पात्रांवाचो अभ्यास केला कितल्या लोकांनी, कितले लोक ताचे वांगडा उरल्या. आतांच्या वातावरणा भितर तुमकां सुडासुडीचे वास येता जावं तशें वारें व्हांवतना दिसता? आतां प्रत्येक जाण आपापल्या परीन कार्य करतात. विश्वनाथ दळवी आपल्या परीन सोशल वर्क करता, ते खूब 2 वर्सां जालीं, पात्रांव आसतना करतालो तो. रवी नायकाचेर आमी केन्ना सरांचेर कोणें कितें सामकी आक्रमक भुमिका घेतलेली जावं आनी कितें केलें, पूण आज आमकां तें चड पळोवपाक मेळटा. आज म्हणजे तो वचक ना आला न्ही, रवीचो वचक आशिल्लो न्ही. रवी म्हणजे एक अशें फिगर की ताका इवन एसेंब्लीन सुद्दां व्हडलो इश्यू सुद्दां जर जालो कापसात आवाज तोडून तेजेर उलोवपाक. रवी सर हो फायनल वर्ड आशिल्लो. कोणी जावं आमचो सीएम जो ताका पत्रां म्हणून तेन्ना हांव हेका गोमंतकाचेर गेलो तेन्ना पत्रां वता म्हणून सांगपाक साहेबाची इमेज जी आशिल्ली ते इमेजी हात लावपाक कोणाक धाडस नाशिल्लें. पूण ती इमेज आज आमचे कडेन आसा, आमच्या कडेन तशी इमेज कोणाची ना न्ही. सध्या पार्टी कोरी आसा. एज अ लिजंड म्हणून आजचे राजकारण्यांनी तेंचे कडल्यान खूब शिकपा सारकें खूब शिकपाचें आसा. कारण ताजी इतलो राजकारणी म्हाका दिसना इतलो तो गल्ली पासून दिल्ली पर्यंत. हांव ताजे फक्त गोंया पुरतो मर्यादीत नाशिल्लो, हांव भायलें उदाहरण दिता. म्हणजे रवी ही अशी फिगर की जाका मानताले. कित्याक मानताले की ताजी सगळ्यान प्लस पॉयंट खबर आसतलो की ताणें गुन्हेगारी संपुश्टात हाडली. गोंयची गुन्हेगारी जवळ संपुश्टात हाडली ती. काबार केली. आतां ताका म्हणटाले आज पात्रांव तूं जाय, वेंजी मॅगझीन म्हणनाशिल्लो तूं जाय आमकां, आतां पळय सगळें अशें चल्लां तर तूं जाय. आतां तें शक्य अशें सोडून दी. ते टायमा मेरेन पुलीस म्हणून व्हॅल्यू मेळ्ळो तो पात्रांवान. इतलो पुलिसांक जपतालो. पुलिसांनी आपलो हक्क बदलशिवाय काय तो पुलीस ना पुलीस ताका पुलिसांक तो सारको जपतालो. ही ताका एक आपूण रवी नायका सारको होम मिनिस्टर आमची जपणुकाचो मेळ्ळो ना. हें कित्या खातीर जालें? हें कित्या खातीर ताका सामान्याची कदर आशिल्ली. बरोबर. तुम्ही नाटे तुटलं म्हणटात म्हणटकीर हांव तुमकां एक प्रश्न विचारता. आतां ताजे चले आहा दोगूय जाण, ताची फॅमिली आसा, तांचे कडेन तुमी क्लोज आसा जावं तुमी वळखता खूब लागच्यान तांकां पयल्या? हय हांव ताका वळखता. रॉय सिमिलरिटी क्वॉलिटीज तुमकां दिश्टी पडटा? पळय तुमकां हांवें एकूच पयलीं सांगलां खरें की रवी सारको मनीस हो युगान एकूच पैदा जाता. आमी 100% म्हणना, पूण काही क्वॉलिटीज काय क्वालिटी म्हणजे कितें आज तांची एक गोष्ट बरी आसा. जर करियर धरीत जाल्यार तांची एक गोष्ट बरी आसा. मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना ताणें केन्ना असो गटची बाधा दाखयलो ना. आपूण मिनिस्टराचो भुरगो. थोडे येतात हुश करे तशें करे. आमी राजीव गांधी कलामचे डायरेक्टर आशिल्ले तेन्ना वता आमकां तो मान सर म्हणून आमकां सर म्हणून मान दितालो तो. दोगूय भुरगे रितेश रॉय दोनी ते मान अजून आतां ह्या दिसांनी म्हजो टच ना. किंवा तांचे कडेन एक चपाई आशिल्ली करपाची. राजकारणांत कशें पावल मारची ही तांची स्टायल आशिल्ली. ती स्टायल जर आत्मसात करपा जाय जाल्यार दोगांय भुरग्यांनी बरें तांचो अभ्यास करचो पडटलो. तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी जाल्यार बरे भशेन ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा ते मुखार काम करपाक करूंक शकता. ते ना म्हणना आतां आपल्या ते तरेची रिस्पॉन्सिबिलिटी जावं तो प्रेशर आयले शिवाय एकदां काही गजाली जाता. खंयच्यो गजाली केन्ना खंयच्या टायमार. हय हय पूण कांय इनबॉर्न क्वॉलिटीज असतात. इनबॉर्न क्वॉलिटी म्हणजे कितें आसा आतां कितें जालां रितेशाचेच धरुया आमी. रितेश भुरगो बरो. एक क्वेशनरी सेट करूया. चल आमी रितेश नायक घेवया, अपूर्व दळवी घेवया, मागीर केतन भाटीकार घेवया. पोलायट पर्सन हय कोण पोलायट पर्सन जाल्यार
हांव रितेश आनी अपूर हे बरे पोलायट आसा. पोलायट. हय, बरेच पोलायट. Okay. म्हणजे अपूर आणि रितेश बरे आमकां रिस्पेक्ट प्रॉब्लेम काय ना. आता भाटीकाराचे कितें जाता आमचे मातसो डिफरन्स पडटा. तेच म्हणटा एग्रेसिव्हनेस एग्रेसिव्ह आसा. मातसो तो हाजे कडेन बी चड प्रेसा कडेन बी चड उलयता केन्ना तातूंत तो मातसो थोडो वावून ताका सांगा. बरें, आतां जेन्ना बायपोल इलेक्शनाचे वारें चल्लां जाल्यार मोर एग्रेसीव जावन चड एक इच्छा जागृत दाखोवपी कोण असो दिसता तुमकां तिगा भितर? पळय तिगूय बाबा MLA जावचो. तिगूय आपापले परीन काम करतात. भाटीकार फाटले फाटी 77 मतांनी पडलो. बरोबर. त्या मागीर नियर येवन तागेली विक्ट्री केली. त्या नंतर ताचें काम सुरू आसा. तो आयडीचे हाचेर आवाज उठयता. ते तागेलें काम बरें चालू आसा. अपूर दळवीय आपापले बरें काम करतात. पण आता प्रॉब्लेम कितें आसा की अपूर दळवी होय BJP, रितेश नायक होय BJP. आता तिकेट कोणा मेळटली होय प्रश्न इम्पॉर्टंट आसा. त्या प्रमाणे तो उमेदवार जातलो न्ही. बरोबर. कारण एकट्याक कोणा तरी मेळटली. भाटीकाराचो विशय वेगळो. कारण भाटीकार हो काँग्रेसीन गेला आता. ताका एखादी मेळूं शकता. पण वॉट अबाउट दीस टू? हेच्या कोणते तिकेट मेळटली रितेश पूर्व. मग आता रितेश कोणा एकट्या तिकेट मेळटली दुसरो कितें करतलो हे इम्पॉर्टंट आसा. एडमिनिस्ट्रेशन वायज बरें एडमिनिस्ट्रेशन फोंड्या खातीर डेव्हलपिंग मुखार मेळपाक शकता. आमी लेट अस बी पॉझिटिव्ह. आमी मेळूं शकता अशें म्हणुया. बरें, रितेश रवी नायक कॅन बी ए गुड एडमिनिस्ट्रेटर. रितेश आता PS कॉलेजचो चेअरमॅन आसा ते एडमिनिस्ट्रेशन आसात ना म्हण. तसो तो चेअरपर्सन आशिल्लो म्युनिसिपालिटीचो. आता कावन्सिलर आसा. ताका थंय अनुभव आसा. आता MLA म्हणजे मोठी उडी. त्या दृश्टीन जर विचार करीत जाल्यार आता ताणें आपल्या डॅडीचो कितलो अभ्यास केला हे पळोवपाक जाय. ताणें खरोच जर ताणें विचार करून तो अभ्यास केलो जाल्यार ही कॅन बी गुड एडमिनिस्ट्रेटर. एक मनीस जो कंटिन्युअस काँग्रेसीनूच आसा, काँग्रेसीच्या टिकेटीचेरूच काम करता जावं इलेक्शन लडटा आनी अकस्मात केतन भाटीकाराची एंट्री जाता. सो हेका लागून लोकां पार्टी भितर सध्या कार्यकर्त्यांची नाराजगी. पूण आतां म्हाका एक सांगा, मातशें गणित बिगडपाक शकता काय? भाटीकारान 7,437 मतां काडल्या फाटल्या इलेक्शनाक. हय, इज द फॅक्ट. राजेशाक पडल्या 6,840. राजेश वॉज 600 ट्रेलिंग. हांव व्हडलो गॅप म्हणना तो. 600 इज नॉट अ गॅप. पूण आतां ज्या 4 वर्सांचे मोठे सगळें उदक व्हांवून गेलां तातूंत राजेश खंय कमी पडला काय अशें तांकां दिसलां. हांव म्हाजें म्हणना. आप इज ट्रायंग टू गेट दर कॅन्डिडेट एज सून एज पॉसिबल. मे बी तांचे उलोवणेय चालू आसा वेगळे वेगळे पार्टी कडेन. अशें सपोज जर जालें परत सेम कॅल्क्युलेशन जावपाची शक्यता आसा. हो बीजेपीचो प्रेस्टिजीस इश्यू. हय, फोंडें कशे परिस्थितीन BJP घडपा जाय बाय इलेक्शन. कित्याक ताजो परिणाम अख्ख्या देशभर जावं शकता. की BJP समजा पडली जाल्यार ताजो परिणाम देशभर जावं शकता. कॅन्डिडेट कोणी आसूं, तो रितेश आसूं अपूर आसूं कोणी आसूं, पण सीट इज द प्रेस्टीज इश्यू. सो हे इलेक्शन तितकें सोंपें आसा? इलेक्शन तितलें सोंपें ना. नायदर फॉर BJP नॉर फॉर काँग्रेस. BJP सुद्दां गॅसाचेर आसा आणि काँग्रेसूय गॅसाचेर आसा. ओके सर, खूब तुमी आमकां टायम दिलो आनी खरेंच खूब बरी चर्चा जाली. कित्याक हो विशय म्हाका दिसता लोकां मेरेन पावपा जाय. जांकां रवी नायक सराची ओड आसा, रवी नायक सर कितें म्हणटा अजून जाणून घेवपाची इच्छा आसा आनी ते तुमच्या माध्यमाच्यान, तुमच्या अनुभवाच्यान, तुमच्या शब्दाच्यान आज आमकां हांगा लोकां मुखार मांडपाक मेळ्ळें. म्हणून हांव तुमचो मोठो आभारी आसा. तुमी आमकां टायम दिलो. शेवटी हांव इतलेंच मागता, जो कोण आमदार येता ताच्या रुपान आमकां एक नवो पात्रांव मेळचो. मेळचो. देव बरें करूं. थँक्यू.